ट्रेनिंगांतल्यान तेंच्यांनी शिकून आपले परीन एफर्ट्स घालून हांगा हे जे आयटम्स केल्ले आसा तेजें प्रदर्शन हांगा आयज भरिल्लें आसा. हे 2 दीस आसतले आनी ह्या 2 दिसां भितर जनते कडेन मागता की तेंच्यांनी हांगा येवचे, मुजरत येवचे. हांगा 10 ते 8 रातचे 8 म्हळ्यार हें ओपन आसतलें. सो हे प्रदर्शन आमी आनी तुमी सगळ्यांनी मेळून ह्या आर्टिसनाक एक उर्बा दिवची, तांकां स्फूर्ती दिवची आनी तेंचे जे एफर्ट्स आसात तांकां रायट मोल म्हणजेच व्हॅल्यू तांकां दिवपा खातीर हांव सगळ्या कडेन मागतां की तेंच्यांनी हांगा ह्या 2 दिसाच्या प्रदर्शनाक भेट दिवची आनी तांकां स्फूर्ती हाडची. आनी कितलीं स्टॉलां आमी ह्या प्रदर्शनाक 20 स्टॉलां दवरलीं आसात आनी 4 कडेन डेमॉन्स्ट्रेशन दवरलें आसा. सो डेमॉन्स्ट्रेशन म्हटलें जाल्यार पयलीं आमी हातमाग दवरलो आसा ज्या जाग्यार कुणबी साडी कशी तयार करतात. सो हें दाखोवपाचें आमी प्रयत्न केल्ले आसा. सो त्याच बरोबर आमचे कॉयर इंडस्ट्री आसा. सो ते कॉयरा पासून वेगळे वेगळे आयटम्स कितें करतात, कशें करतात, सो हेजेंय डेमॉन्स्ट्रेशन आसा. सो त्याच बरोबर तुमकां सगळ्यांक खबर आसा चुट्टे पासून जे आमच्या गोंयांत माड आसात, सो त्या माडा पासून मल्लां करतात, वेगळे वेगळे आयटम्स करतात, चेपे म्हण नाजाल्यार डेकोरेटीव आयटम्स करतात. सो हे कशे करतात आनी कितें कितें वेगळें करतात, सो हेजेंय सुद्दां आमी हांगा प्रदर्शन दवरलें आसा. सो आनी त्याच बरोबर तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की आयज जेन्ना आमी एफर्ट्स घालतात तेन्ना आमकां टेस्टूय जाय पडटा. सो त्या खातीर स्पेशल एक स्टॉल आमी राखून दवरले आसा जेणे करून ट्रायबल कुझीन सो ते आपले दाखयतले. सो तुमी टेस्ट करपाक शकतले वेगळे वेगळे आयटम्स आसात ते. सो हे जालें आनी आयज आमचे पुरमेताचे म्हणलें जाल्यार जे वेगळे वेगळे आयटम्स आसात जे पुरमेताक आमकां कितें लागतात, जावं ते सान्नी म्हण, मॅट म्हण नाजाल्यार बेडशीट्स म्हण आनी त्याच बरोबर जे निसर्गान आमकां कितें कितें दिल्लें आसा, जावं ते फायबर जे वेगळे वेगळे तरेचे आमचे गोंयांत कसले फायबर्स आसात ते म्हण केळीचे म्हण नाजाल्यार किवणेचे म्हण नाजाल्यार आमचे केवणीचे आनी कुंबयाचे अशे जे वाये आसतात. सो ताका ते फायबर आमी यूज करून आमची उदरनिर्वाण जे वेगळे वेगळे खातीर आमकां जाय पडटा सो ते आमी पयलीं वापरताले. हेजेंय सुद्दां खास प्रदर्शन हांगा दवरलें आसा. सो जेणे करून जे स्कॉलर्स आसतात, स्टुडंट्स आसतात, सो तांकां दिसतलें की बाबा केवणीचो वायो म्हणजे कितें आनी कुंबयाचो वायो म्हणजे कितें आनी तो कित्याक उपयोगाक हाडपाक शकता. सो हें सुद्दां तेंच्यांनी हांगा ह्या प्रदर्शनांतल्यान शिकपाक शकता. सो तेन्ना हांव जनते कडेन मागता की तेंच्यांनी सगळ्यांनी ह्या प्रदर्शनाचो फायदो घेवचो, आपल्या परीन जें कितें हांगा डिस्प्ले केल्लें आसा तेजें ज्ञान घेवचें, त्याच बरोबर दुसऱ्यांकय दिवचें आनी आमकां डिपार्टमेंटाकूय हेचे आमकां फिडबॅक दिवचो जेणे करून आमी जनते खातीर, तुमच्या खातीर आनी जे गोंयांत कितें फायबर्स आसात म्हण कॉयर फायबर म्हण टॅक्सटायल म्हण वेगळे वेगळे, सो तेजोय आमी रिसर्च करून फुडें बेस्ट टॅक्सटायल इंडस्ट्रीज आमी गोंयांत कशी करपाक शकता आनी स्वताक आत्मनिर्भर भारत, स्वयंपूर्ण गोंय जे गोंयांत कितें पिकता सो तेच वापरून आमी हॅप्पी कशें रावपाक शकता, इतलेंच हांव हेजेर आमी विचार करपाक जाता. सो थँक्यू. सो हितून ट्रायबल सगळे आहा ते आमचे गोंयचेच भाव वो भायले बा थोडे आहा? हांगा प्रदर्शन आसा ते हे प्रदर्शन गोंयाक आयटम्स केल्ले गोंयचेच आसात. हांगा भायले आमी हें दिलें ना, तर हे गोंयकारां खातीर प्रदर्शन आसा. गोंयचे जे आर्टिस्ट आसात सो तेंच्यांनी जे आयटम्स कितें केल्यात ट्रायबल सो तेंच्या खातीर हे प्रदर्शनाची एक संदी दिल्ली आसा. थँक्यू.